मिसाचे सुरवातेक गायन घेऊया A9. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, मनीस न्हयच फकत उंड्या वरवीं पूण देवाच्या उतरा वरवीं जियेता. ह्याच देवाच्या उतराचे पदवेचेर आमी पातयेवन जिवूंक आमकां देव आपयता. हेच करूंक आयच्या मिसा भेटेर आमकां बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयेन सदांच आंकवार मारये. सगल्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता दोमिंगोश बार्बोजा हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आमी ह्या मिसांत मागता सोंपून गेल्ल्या आयवर वेगश हाच्या आत्म्या पासत सोंपून गेल्यार 1 म्हयनो भरता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. कोरिना दियेश, एडिल दिकोस्टा आनी तेच बरी बरी भलायके पासत आमी मागता. नेलिजा दिकोस्टा हाचे पासत. वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. अदीक करून कोरोना वायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत आमी मागुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सदांच दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रचल्यांत आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचो. जेदेकिया जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेचे सुरवातेक 4थ्या वर्सा 5व्या म्हयन्यांत आजूरचो पूत हानानिया गिबोन गांवचो प्रवादी यादनिका वचीन आनी सगळे पोरचे मुखार सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियासा कडेन असो उलयलो. तोलबाराचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. बाबिलोनाच्या राजाचे जू हांवें मोडले. 2 वर्सां मदें
सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां हांव परतून हाडटलों. ही आयदनां नाबुकोडनेझारान बाबिलोनाच्या राजान ह्या जाग्यावेली व्हेल्ली. जुदाच्या राजाक जेकोनियाक, जोगीच्या पुताक आनी बाबिलोनियेक व्हेल्ले. जुदाच्या सगळ्या निर्वाशांक हांव परतून हाडटलों. अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. बाबिलोनाच्या राजाचे जू हांव मोडूंक वेता. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत याज्ञिका हुशीर आनी सगळे पोरशे मुखार जेरमियासान हानानिया प्रवाद्याक जबाब दिवन म्हणलें, अशें जावन सर्वेस्पोर अशें करूं. तुवें बाकीत करूंक सांगलाय तितलीं उतरां सर्वेस्पोर शांती पावून आनी सर्वेस्पोराच्या मंदिराचे आयदनां आनी सगळ्या निर्वाशांक बाबिलोनियांत थावन परतून ह्या जाग्यार हाडूं. तरी पूण तुजे आनी सगळे पोरचेच्या कानांत आतां सांगूंक वेता तें उतर चिंतान आयक. मागांत हांव तुजे आनी म्हजे आदी जे प्रवादी येवन गेले तांणी सोबार देशाचेर आनी व्हड व्हड राष्ट्राचेर आड झूज, भूक आनी पिडा येतली म्हूण बाकीत करूंक सांगलें. पूण कोण एकलो प्रवादी शांती येतली म्हूण बाकीत करता जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात सर्वेस्परान ताका खरेपणी धाडला म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना हानानिया प्रवाद्यान जेरमियासाचे मानेर जू आसलें तें काडलें आनी मोडलें. उपरांत सगळे पोरशे मुखार हानानियान मोडलें. सर्वेस्पोर अशें सांगता, 2 वर्सां उपरांत हे भाशेन नाबुकोडनेझार बाबिलोनाच्या राजाचे जू हांव मोडटलो आनी सगळ्या राष्ट्राच्या मानी वेले हांव तें काडटलो. उपरांत जेरमियास प्रवाद्यान आपली वाट धरली. जेरमियासाचे मानी वेले जू हानानियान मोडल्या उपरांत सर्वेस्पराचे उतर जेरमियासाच्या कानार अशें सांगलें, वच आनी हानानियाक अशें सांग, तुवें लाकडाचें जू मोडलें. बरें आसा, आतां हांव ताचे सुवातेर लोखंडाचें जू करतलो. कित्याक तलवाराचो सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनाच्या राजा नाबुकोडनेझाराची चाकरी करूंक ह्या सगळ्या राष्ट्राचे मानीचेर हांवें लोखंडाचें जू घालां. जेरमियास प्रवाद्यान हानानिया प्रवाद्याक सांगलें, आरे हानानिया, आयक, सर्वेस्परान तुका पाठोवंक ना आनी तुका लागून ही बोर्सां खोटेपणां सोत मानता. म्हणटूच सर्वेस्पोर अशें सांगता, हांव तुका प्रिथमे वेलो काडून उडयतां. हे वर्साक तूं मोरतलोय. देवाचें तोरें. देवाचे उपकार. सभा, तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. फोटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकोय. म्हाका दिल्ले विस्वासीपणाचे उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्याचेर
हांव पातयेन रावलों. सबाब तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या भोगतांक तुजी खोशी मानून घेतल्याक म्हजे भोंवतणी एकठांय जावं दी. तुज्या नेमा प्रमाणें चलून काळीज म्हजें पातका भेट जावं दी. तेन्ना म्हाका लॉस भोगची ना. सबाब तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पूर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. स्नान दातार जुवांवाची मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एकसुरे सुवातेर कोड सरून गेलो. पूण हे लोकांक कोडतोस नोगरातावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्यावेलो देवून ताणें कुसकोड लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बोरी केली. तिनसारां तांच्या शिसांनी लागीं सरून म्हळें, ही एकसुरी स्वात आनी सांज जावन गेली. म्हणटूच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हळें, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी पोर्तिपाल केलो, 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हळें, ती हाडून म्हजे कडेन दिया. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पाटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही वकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी-भावांनो, आयच्या उद्गारांत आमकां मादेवाच्या शुभ वर्तमानांतली 4थ्या आवेस्वरांतली 4थी वोड आमकां मेळटा. आनी ही उतरां जेजून उद्गारलोलीं उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्या भायर सरता त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. आमी जाणाव जेजू ओरोड्यांत गेलो, ताणें उपास केलो 40 दीस आनी 40 राती थंयसर सारल्यो. आनी जेन्ना सैतान ताका नाट्टलो, त्या फातराचे उणे करूंक सांगता, तेन्ना जेजू वचोपाक दिता. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. आनी जेजून ही उतरां सोप मानली की देवाच्या उतराचेर ताचें जिवीत दवरलेलें आसा. देवाचो पूत जावनूय आनी देवाच्या उतराक देवाक पयलो जेजून आपल्या जिवितान दिलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू जुवांवाची खबर आयकल्या उपरांत एक सुरे सुवातेर रावचे खातीर एका वड्यार वचून वड्यार थावन एक सुरे सुवातेर गेलो. एक सुरी सुवात म्हळ्यार मागण्याची सुवात, मागणें करपाचो जागो.
आनी एकसुरी रावन आमी जायते फावट मागणी करता वो देवा लागीं उलयता, देवाचें उतर आमी आयकता, वाचता, नियाळटा. आनी जेजून हेंच केलें. ओळखून घेवन की देवाच्या उतराचेर ताचें जिवीत दवरलेलें आसा. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमकांय जायते हुस्के कोती, फाल्यां म्हजें कितें जातलें, फाल्यां हांव कितें खातलो, फाल्यां कितें पिवचें, म्हजे लागीं आज कांयच ना. जायते फावट आमी हुस्क्यान भरून आमची तकली जड करता. हे खातीर हांव म्हणना की आमी वावर करचो न्हय म्हूण, पूण वावरा परस आमी जायते हुस्के कोती आमी काडटा आनी आयचो दीस बरो वेचो आसलो तो आमी विबाड करता. आज जेजू म्हणटा आमकां, आवाड धरात आनी सगळे हुस्के कोती पयस करात. कित्याक उल्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या उतराय वरवीं आमी जियेता. आनीक ह्याच देवाक वयलो जागो दिवंक दुसऱ्यो वस्तू आमच्या जिवितांत वावून येतल्यो हें आमी बाबार्थ करची गरज आसा, बाबार्थान सोत मानची गरज आसा. हेच करून देवाच्या उतराचेर पातयो देवाक आमी वयलो जागो दिवंक. ह्या संवसाराच्यो वस्तू आमची भूक मारूंक शकना, हे खरी भूक देव आमची मारता. हें आमी ओळखून घेवन आमकां कृपा मागुया अशें जाता. C39. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पराक प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदांच घुमलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परादाय वादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उलोवन शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारूक करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उलोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडावें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पडची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नवे आनी सासणीक कोराराचे रगत, पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गुट पोरगोटुया. सोमिया जेजू, आमी हो उडो खाता आनी एक आशिल्लें पियेता, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान पाड. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यो दवरून उरता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पुबीज जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो मिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी गोरवाशान वतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली पाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्तांत तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता,
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाळा, ह्या म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तुका दिनवासता. हेच तुजे कुडी रोगताचें जेवण अदीक गरजेचें. आनी ह्याच कुडी रोगता वरवीं तुज्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. आमी संवसारी वस्तूंक फाट करून संवसारी वस्तू परस तुज्या ह्या तुजो पाटलाव करूंक आमकां हें जेवण जावन एक कृपा. ह्या वेळार हे आमचे पोरचेक आत्मीक भेट कर जेजू. आनी हेच कुरपेन भर आनी खऱ्या जेवणाक आशोवंक हे पोरजेच्या काळजान तुजी कृपा घाल. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्यान सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर उद्वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कांय वेळ संस्कारान आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया. प्रभु
तूच आमचो प्रभू हे आमी वळखून घेता आनी ह्या तुज्या आसल्या पासत तूं आमचो प्रभू म्हूण वळखून आमी तुजे मुखार सोब पडटा. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू. प्रभू जेजू तूं आमचे बरोबर आसाय, उंड्याच वरवीं न्हय पूण तुज्या उतरा वरवीं आमी जियेता जेजू. ह्या संवसाराच्या जेवणा वरवीं न्हय पूण तुज्या ओत्मीक जेवणान आमी जियेता जेजू. ह्या तुज्या ओत्मीक देण्या पासत, ह्या तुज्या उतरा पासत, ह्याच उतरान तूं आमकां राखताय, सांबाळटाय. संवसाराच्यो दास्ती सोडूंक आमकां तुजे कृपेन भरताय देखून जेजू. आमी तुका आमची मान बागयता. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू. जेजू मोगाळा सोबार देण्यांनी सोबार आशिर्वादान तुवें आमकां भरल्या. सगळ्या तुज्या आशिर्वादा पासत तुजी वाखाणणी आमी करता. जेजू मोगाळा सगळ्या देण्या पासत दिन वाचतना आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या एडिल द कॉस्टा हाचे पासत आमी तुका वाखाणटा. कोरिना दियेश हेवूय आमचे भयणी पासत तुका दिन वाचता. आयच्या दिसा सगळीं जीं आपलो वाडदीस मनयतात तांचेय पासत जेजू हांव म्हजे मागणे तुका उबारता. हे वेळार नेलिजा द कॉस्टा हाकाय बरी भलायकी मागता आनी जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. हे वेळार जेजू तांचोय तुजे मुखार उगडास करता आनी सगळ्यांक तुज्या पांया सरशी हाडटा जेजू. हे वेळार आमच्या कुटुंबांनी रावून आमकां जाय तें जेजू लागीं मागुया. दिल्ल्या उपकारा पासत जेजूक दिन वाचुया. सोबार जाणांक जेजू तुवें पिडेंतली बरी केल्यात. वेगवेगळे पिडेंत आसलोली. सोबार जाणांक कोरोना वायरस ही पिडेंतली बरी करून तुवें घरा पावयल्यात जेजू. हे खातीर तुका वाखाणटा. सोबार जाणांक तुवें सुरक्षीत सांबाळल्यात. तुका दिन वाचता जेजू. हे वेळार उबारता जेजू. आख्खो संवसार हे पिडेन वळवळटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, रशिया, ब्राझील, फ्रांस, इटालिया, स्पेन, UK, मोजांबीक, आफ्रिका,
काल आमच्याय भारत देशाचेर तुजे उमोडीक रगत शिवराय आमच्या गोंयच्या राज्याचेर आमच्या बोर्देच्या वाठाराचेर वास्कोच्या वाठाराचेर सगळ्यांक आमकां सुरक्षीत सांबाळ जी पिडेत आसात तांकां तुज्या रोगता वरवीं धुवन काड आनीक आमकां सगळ्यांक तुज्या रोगतान सुरक्षीत सांबाळचें सोर पदवीदार आनी काकुसारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस हे पिडेत वळवळटल्या पासत आमी मागता पिडेस्तांक इलाज तांच्या मनाक शांती कुटुंबाक तांच्या शांती हे पिडेचो इलाज करतल्या दोतोरांक नर्सींग सगळ्या वावुरप्यांक सुरक्षा पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक विज्ञानिकांक गुणादीक ओकोद सोदून काडून तुजी कृपा आनी उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावोवंक तुजो आशिर्वाद हे पिडेक लागून जायती भूक चोडल्या बेकारी वाडल्या धंदे कोबार जाल्यात असलें सगळें दोयाळ मोवाळ काळजां उत्पन्न कर जेजू आनी सोबार आमचीं भाव भयणां दुडू दिवन
येरादार दिवन दोयाळ जातात तांचे सोबे तुजी दोयाळाय जेजू फांकय. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुज्या उजवाडान व्हर. परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक तारवार आसलेल्या भाव भयणांक सुरक्षीत सांबाळ आनीक गांवघरा सुरक्षीत पावय. आमी आमच्या घरांनी रावून मागणी करून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक तुजो उजवाड आमकां दी जेजू. आमेन.